मोगळा सुम्या वो वेळ तुज्या पवित्र हातांनी आमी समर्पण दिता. आमी कितें स्टडी करूंक आसा त्या उतरांचेर तुजो उजवाड तूं घाल. तुजे भायर आमी कांयच न्हय. तुवें उगडापण दिल्या शिवाय, तुवें शिकयल्या शिवाय न्ही आमच्या काळजांत तीं सतां तीं गूण रोमचे बरी तुवें आमकां चलयल्या करीत, तुवें तुजो जीव फुंकल्या करीत आमी चिल्लर मनीस आमची जाणवाय पावना तुज्या सर्गीच्या राजाच्यो संगती आटापूंक जावं दी, उलोवंक जावं दी, समजोशें करूंक जावं दी, आमी कोणूच पावना सोम्या. देखून तुजे मुखार खालती जाता आमी आयकोनची आनी वो लीड करचो हांव सोम्या. आमी खालती जाता तुजे मुखार आनी ह्या उतरान पावन आमचें जिवीत तुका महिमा दिवचें तसलें जावंक आमचें आराधन हांगासर आमी आयकतल्यांचें आनी उपरांत ह्या स्टडींत पळोवचें कोण पुरो आयकतात तातूंत दुसऱ्यांक चॅलेंज जावंक, ब्लेसिंग जावंक आमचे आराधनाचें जिवीत तुका मेसवाचें तसलें, मानवनचें तसलें आराधन दिवच्याक आमचे कसले पुरो यज्ञ आमी भेटोवंक आसात, कसले सॅक्रिफीस आमी भेटोवंक आसात तुज्या उतरान तावन तें पळोवंक येता आसतना सोम्या. तूंच आमकां उलय आमचे कडेन आनी आमच्या जिवितांत तावन तुका मेसवाचें तसलें आराधन सबेन तावन विश्वासी लोकां तावन तुका मेळोवंक तूं साध्य कर. आनी कोंकणींत ही बायबल स्टडी कोंकणींत हें अध्यायन सकट तुजे आशिर्वाद जावन सबाराक ते पावोंक तूं वांटो उक्ते कर सोम्या. आमचें चॅनल तूं आशिर्वाद कर आनी दुसऱ्यांक तूं तावन आशिर्वाद मेळोवंक आनी तुजें तें वाडोवंक तुजें खरें आराधन सतान आनी आत्म्यान आनी सतान आनी तुवें मानवाचें तसलें करूंक तूंच साध्य कर मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन. सो एक्सेप्टेबल मानवाचें आनी मानवनांतलें आराधन देवाक दिवच्या विशयांत आमी स्टडी करनासल्ल्या आनी आज तें मुखारसून वेता हांव आनी जावंक पुरो आनी परतून आनी एक एपिसोड अंतू ह्या भाग अंतू आसोंक पुरो आसल्यार आमी तें स्विकार करया, मागया देवा आमचे कडेन उलय, आमचें जिवीत तुका मानवनचें जावं दी, आमचें तुका कितें समर्पण करता हांव तें सकड समर्पण करूंक आमकां साध्य कर. आनी आमी परच्या आयतारा दिसा आराधन करता आसतना म्हणलें बरी कुमोक आमकां कर आतां संतोश दादोसकाय तुका दिवच्याक म्हणलें बरें. तें आमचें केदाळें तें आसूं दी. आमचो ताळो आमचें तें समर्पण, आमचें तें आराधन स्तुती आमी दिवचें देवाक दिवचें. ताचे मुखार एक स्वादीक परमळ जावन येवच्या खातीर, ताच्या कानांत आमी सांगचीं उतरां आमी गावचें गायन तें ताका मधुर आवाज जावन येवच्या खातीर. तें आमच्या मोतीन केदाळें आसत जाल्यार आमचें आराधन ताका समर्पक रितीन जावंक केदाळें आमचें तें तयार आसता. आमचें पॉस्चर तें ह्या इंग्लिशान तें पॉस्चर म्हणटा आमचें तें एटिट्यूड या आमी तें देवा मुखार घेवचें तें स्थान ताचे मुखार खालतेपणान रावचें तें आनी ताका फावो आसलें तें दिवंक आमकां साध्य जावचें तें आमकां जाय. ओके. केदो व्हरतो देव तो आमी मालाकीच्या ग्रंथांत हांव इतलें पुरो पळयलें. सबार संगती आमी पळयल्यो. मस्त जाणांनी फस्ट टायम तें पळयल्लें जावंक पुरो या पयलें पळयल्लें जावंक पुरो दुसऱ्या विशयाचेर लागून, पूण तें वाचता आसतना आमकां कळ्ळें जावंक पुरो. हांव चिंता कळ्ळें आमकां आमची काळजां सूक्ष्म आसात जाल्यार, सेन्सिटीव आसात जाल्यार देवाच्या आत्म्याक आमकां तें कळटा. आमच्या अधिकाऱ्यांक ह्या व्हड स्थानार आशिल्ल्यांक जर आमी खंयचेंय उणेपण आसलें या योग्य न्हय आसलें कितेंच आमी दिना. मालाकीच्या ग्रंथांत पळयता तुमच्या रायाक या गव्हर्नराक राज्यपालाक तें दिया. म्हाका तुमी दितात न्ही तुमकां. तुमी कसली सळगी म्हणून देव तांचे कडेन विचारता. याजकां कडेन कसली सळगी आमी थोडे फावटी देवाक दिता आसतना आमी कसली सळगी घेता हांव घी म्हणलें तें एक चिंताप आमचें तें आसूं दी. म्हजें तें आसा, आमचें तें सकडान तें आसूं दी. आमी कशें देवाक फावो तें आमी दिना. तो मान, गौरव, भें, आराधन ताका फावो आसलें तें आमी दिना जाल्यार तर आमचें एटिट्यूड कशें देखून तयारायन येवच्या विशयांत सकड आमी पळयलें. मालाकीच्या ग्रंथांत हांवें पळयलें नादाब आनी अबिहूचें तांणी देवान नम्यार नातलें, देवान आडवारलेलें, देवान तांकां सांगनातलें तसलें एक अर्पण एक तांणी ताका दिलें, भेटोवणी तांणी केली. ती खंयची आडवारलेलो उजो म्हण थंयसर आसा म्हळ्यार तांचें तावन जाल्लो. आमी एका कुशीन पळयता देवान पेटोवचो उजो, देवान ताच्या उज्या तावन तें बलिदान सॅक्रिफीस तें
स्विकार करचें आहुती करून घेवचें तें बसमूचें ताणें स्विकार करचें ताचें तें एप्रुवल ताचेर आयलें म्हण कशें कळटा देवाचो उजो येता आनी तें ग्रास येता तशेंच आमचें आराधन देवाक मेसवता म्हण कशें कळटा ताचेर देवाचें एप्रुवल येता देवाची महिमा थंयसर देंवता देवाचे तो संतोश थंयसर व्यक्त जावचो आमच्या काळजांत आमकां भोगता तें ओके तशें जावचे खातीर ते आराधनाचे उद्देश केदाळय आमचो जाय देवा तुका तें मानवल्लें जावं दी तुका म्हजें आराधन मानवल्लें जावं दी तुका म्हजें समर्पण नाजाल्यार कितें फायदो हांवें दिवन ओके भिकारी सयत तांकां खंयचें तें दिता आसतना तें युजलेस दिल्यार ते कान घेनात खंडीत कान घेनात कोणूच कान घेनात ते इतले बुकेन आसल्यार तेंकां तें बेळशेल्लें खातीत कोन्ना इल्लेशें खातीत तांकां खावंक जावचें ना तर आमी आमच्या देवाक एकपोटी आमी दिता आसतना तर कसलें एक समर्पण आमी करी जंय म्हणल्यार आमी चिंत जावन जाल्यार आमी करचें आराधन आमी येवची रीत आमी तयाराय करची रीत हर एक तें बदलता खंडीत बदलता आनी तस जाल्यार आराधनांत देव विशेष संतोश पावता दादोसकाय पावता आनी आमचे आराधनांत ताची महिमा ती परगट जातली ताची अद्भुत कार्यां जातलीं देव आपटतलो सुटका दितलो आनी हाडटलो तस जाल्यार आराधनाचो परमळ सगळ्यांनी विस्तारून तस जाल्यार आराधनाच्या परमळाक देवा सरशीन लोक येतलो तें आमचें तें एक समर्पण जावं दी मोगाचें तस जाल्यार एक चिंताप आमचें तें जावं दी देखून परत तें आमी उडासा काडया कितें सकड आमी शिकल्ल्या ताच्या कायनाच्या आनी आबेलाच्या त्या आराधना मुखांतरी त्या बेटवण्या मुखांतरी आमी शिकले जिवीत सारकें नासल्या शिवाय जिवीत देवाक समर्पण दिल्या शिवाय तें एका घडयेचें न्हय तें आराधन म्हणटा आसतना आयताराच्या वेळाचेर 45 मिनिट्सां खातीर येवचें न्हय ताचे खातीर ताचे विशांती पुरोवन आमी कितलें पुरा कसले पुरा लोक आसांव आमी आमचे मदें आमचे थंय आमच्या काळजांत कशें आसा तांकां कोणायकी बोट जोखून सांगचे खातीर न्हय हें पूण आमचें एटिट्यूड एक बूक वाचुल्लो म्हाका उडास येता मॅन्स इनह्युमॅनिटी टू गॉड म्हूण ओके मॅन्स इनह्युमॅनिटी टू गॉड म्हूण सांगून कशें आमी देवाक ट्रीट करता कशें ताचे मुखार येता सकड आमच्या फायद्याक कशें गुंवता मनीस सेंटर जावन येता ओके सो देखून थोड्या संगती खातीर हांव थोडे फावटी उलयतां हांव तें पुरा मतीन दवरना उलयतां म्हाका देवान दाखोवन दिल्लें तें दळा आनी समजल्लें तें दळा सो द पर्ल ऑफ ग्रेट प्रायज मनीस न्हय मनशाक आमी करून दवरला तशें ओके मनीस न्हय पर्ल ऑफ ग्रेट प्रायज इज जिजस ताचे खातीर ताका हांवें घेवचे खातीर सांपावलान म्हणलें बरी हर एक हांव कोयर म्हूण चिंतता हर एक हांव तें प्रयोजनाक पडनातलें म्हूण चिंतता तें मोलादीक म्हाका आसलें एका घडये एका दिसा तें शिकप जावं दी त्यो डिग्री जावं दी तें जानवाय जावं दी गमालेलच्या त्या अधिकारा काल ताच्या त्या जानवायाच्या त्या शिकोवण्याक सरी जावन दुसऱ्यांक सगळ्यांक मेळनातलें तसलें शिकप तसलें म्हाका मेळ्ळें हांव पुरो सक्कड करनासलो भक्तिवंतपणान पूण हें सर आज जेजूक वळखल्या उपरांत हें सक्कड तें कोयरा प्रास व्यर्थ म्हणून म्हाका समजता म्हणटा तो कितें म्हाका जाय जेजूक हांव आनी जाणा जावं जेजूक जाणा जाल्लो मनीस तो जाणा जाल्लो वर्ती कामां जाल्लो वर्ती सेवा केल्लो वर्तो एकलो आपोस्तल तो म्हणटा मागीर तो म्हणटा उपरांत ताच्या जिवितांत इतले मुखार तो आयिल्ले ते दाडाय तो म्हणटा जेजूक हांवें आणकी चड जाणा जावंक ताच्या पुनर्जिवनपणाची सकत ताका हांवें जाणा जावंक चड जावंक आनी ताणें म्हाका खंयच्या खातीर धरून दवरला गी तें धरच्या खातीर म्हूण सांगून सो तसलें एक आमचें तें कलतेपण आसूंक आनी देवाक फावो तो मान आमी दिवच्याक आराधनांत मागण्यांत आमी ताचे मुखार येता आसतना सो ही इज एवरीथींग टू अस तो हर एक आमची आशा आमचो अत्रेग ताचे खातीर आसूंक देवा तूं म्हाका जाय तुका हांवें चड समजूंक जाय आनी हांवें सांगता आसतना म्हजें उणेपण म्हाका कळटा म्हणजे तें आसा जंय आसलें तितलें ना म्हणलेंय म्हाका समजता थोडे फावटी आनी हांवें तें वांचचें उतार हांवें ह्या विशयांत स्टडी करता आसतना त्या पावंड्याक हांवें आणखी वसोंक आसा म्हणलें तें समजोन आनी तें देव कितें आमकां दिता गी तांतूं वाचून मुखार वसोंक म्हणलें तें कलतेपण आसल्यार देव आमची सभेक तो उबारतलो आमच्या सभेंत कितें आमी व्हड मनीस आसांव या इतले तेंपातावन आसांव मलगडी आसांव
टॅलंटेड आसात सेवा करतले म्हणले त्या खातीर न्ही बगार आमी केदोळ मुसर खालतीन जावन ताचे मुखार आसांगी आमकां तो वर्तें करतलो ताच्या मैम्यान भरतलो प्रभाव घालूंक करतलो आमकां उपयोग करतलो सो तशें जावचे खातीर आमचें समर्पण केदाळय आसूं दी आनी तें मागणें दवरून ही स्टडी मुखार सुनून हांव व्हरोंक आशेतां सो मानवनांतलें आराधन बोगसणें नातल्लें भावार्थ नातल्लें काळीज नातल्लें हे इज्रायल विशांत ताणें म्हळें हे फकत तांच्या वोंटांनी ते स्तुती करतात पूण तांचें काळीज पयस आसा म्हूण सांगून सो काळीज आसलें आराधन सगळ्या काळजान ताका सोदचें आराधन सगळ्या काळजान ताका आशेवचें आराधन सगळ्या काळजान ताका महिमा दिवंक आशेवचें आराधन तसलें आराधन देवाक तें जायजय तें तसलें आराधन ताका दिवंक आमी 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 सच्चें तें एक आमची आशा जावं दी त्या खातीर आमचे सर प्रयत्न जावं दी आमी दुसऱ्यांक सांगूंक आमच्या आराधनाच्या टिमा खातीर मागोवंक आराधनाच्या लिडर्सां खातीर मागोवंक आमी केदाळे उडास दवरचें कित्या खातीर म्हळ्यार एक दीस थंयसर आमी पळयता एक लुसिफर पयलें तो आराधनाचो लिडर जावन आसलो देवाच्या थंयसर आराधना लीड करतलो एनॉयंटेड चेरूब तो जावन आसलो तर आमी आराधनाच्या विशयान हांव आराधनाचो लिडर म्हणटा म्हाका सेकल्याक म्हाका म्हणटा दुसऱ्यांक म्हणटा आसतना आमी भियान ते एक मानान भियान कित्याक रावचें कित्याक म्हळ्यार आमी पडोवंक साध्य आसा दुसरी पडुल्ले प्रमाणे आमी पडोवंक साध्य आसा सो देखून तशें जायनातलें बरी आमी रावोंक ताका फावो तें आराधन आमकां दिवंक साध्य जावंक आमचे पैकी सबार जाणांक देवान विशेश यूज केला आमकां जाणवाय दिल्या आमकां मागण्याचे अभिशेक दिल्या आमकां आत्म्याक बचाव करूंक आमकां ताणें लीड केला पूण केदाळय आमी तें आमचें एक एचिवमेंट म्हूण चिंतिनासतना देवाच्या कृपे वरवीं तें साध्य जालां ताच्या आपोवण्या वरवीं ताणें म्हाका उपयोग केल्ले वरवीं अभिशेक केल्ले वरवीं आनी म्हाका सक्कड ताणें दिवन म्हाका उपयोग करता आनी तरी अकरेच्या दिसा म्हाका इनाम तो हांवें हें पुरो केल्ल्या खातीर दिता विधेय जाल्ल्या खातीर करचें पुरो ताणें पूण इनाम म्हाका तें कालतेपण आमचें तें आसून आमी मुखार वचोंक देखून आमचेच पासून आमच्या सभे खातीर मागता आसतना आमी केदाळे उडास दवरून देवा आमचें आराधन आमी दिवचें तें केदाळे तुज्या त्या मट्टाक तुज्या त्या वर्दिनेसाक तूं कित्याक फावो गी ताका ताच्या सकयल पडना अशें तूं आमकां चलय आनी तसलें तयार आसूंक देखून तुका मेस्वनांतलें कितेंच आमी दिनासतना मालाकीच्या ग्रंथांत याजकांनी केल्लें बरी करिनासतना आमी मुखार वचूंक तूं साध्य कर तें दिवचें भावार्थान दिवंक तूं साध्य कर आमी पॅरटां बरी बाय हार्ट केल्लें सांगूंक आमकां सोडनाका बगार काळजाच्या गुंडायेंत हांव तें येवं दी सत नातल्लें आराधन न्हय एक्टींग करूंक न्हय एक मुखार हांव व्हरता आसतना एक उडास आयलो म्हाका अंकलान एक मस्त सबार वर्सां पयलें म्हाका आनी सुमार मस्त जाणांक धाडल्लें जावं पुरो हांव भोवशा बँगलोर आसलो केदाळागी पूण तें एक आर्टिकल म्हजें सांगता केदाळे रावलां ओके अंकलान धाडिल्ल्या खातीर म्हणचें न्हय हांवें पूण तातूंत आसलें सत तें एक विशेश सत तें आमच्या वर्शीप टिमाक हांवें शिकयलां तांकां वर्शीप लिडर्सांक हांव तोळ उडासा काडटा तें जावन आसा ऑल्टर ऑर स्टेज म्हूण सांगून तें वर्शीप लिडर्सांक मात्र न्हय तें पास्टरांक लिडरशिपांत आसल्ल्यांक आमी स्टेजीचेर परफॉर्मन्स करूंक येचें ओके स्टेजीचेर एक्ट करूंक येचें स्टेजीचेर आमचे टॅलंट्स दाखोवंक येचें आजकालचें आराधन पळयतना थोडे कडेन तुमी युट्यूबाचेर पळयतात जावंक पुरो व्हडल्या फेमस चर्चांनी पळयतात जावंक पुरो आमी तो आमच्या भारत देशांत पळयता जावंक पुरो की तांणी करच्या चूक तांकां कळीत आसतलें सो आय एम नॉट हियर टू जज पूण हांव सांगचें आसलें सोमा आयका कितें सांगता आमी पळयता तें सायकेडेलीक एफेक्ट्स म्हूण सांगता हांव तें लायट स्मोक दुवर आनी कालें पुराक घालून तें कोणा खातीर देवाक वेता कितें कोणा खातीर वेता तें तो करतल्यांनी आनी आमी पळयतल्यांनी भाग घेतल्यांनी आनी इम्प्रेस जातल्यांनी कसलें एक सभायेचें म्हूण चिंततल्यांनी आमकांच विचारूंक जाय जे कालतेपणान देवा तुका गे तूं संतोश पावताय गी
ह्या म्हज्या काळजांत हांव तुका हांव दितांगी हांव कालेंपुणी म्हज्या काळजाच्या गुंडायेंत हांव तुका मान दितांगी महिमा दितांगी ह्या दोळ्यांक मनशाक आयिल्ल्या लोकांक तें इम्प्रेस करूंक गी तातूंत तुका महिमा मेळटा गी तें एक सवाल विचारून जाल्यार आमचें आराधन करची रीत मस्त बदलतली सो परफॉर्मन्स म्हळ्यार तें लोकांक इम्प्रेस करूंक आमी कितले एक अभिशिक्त या आमी कितले बरे आमी कितले टॅलंटेड आमी कितलें बरें करूंक शकता दुसऱ्यांक करूंक शकनातलें म्हणल्यार दाखोवचें तें स्टेजीचेर एक्टींग जाता प्ले जातात कितें पुरा जाता दॅट इज द स्टेजीचेर नीज आसलें बरी दाखयतात स्टेज इज मेंट फॉर दॅट नीज न्हय आसलें तुवें एक्ट करून दाखोवचें तूं एक काणी वाचताय आनी त्या काणयेंत कितें तुका पात्र दिता गी त्या पात्राच्या भितर वचून तुवें त्या पात्रान कितें करयत म्हणलें चिंतून त्या प्रमाणे तूं करताय नीज कितें तूं नीज कितें तुजें तें नीज न्हय ताका म्हणचें परफॉर्मन्स एक्टींग म्हणचें ऑल्टर ऑर स्टेज आमी सेवा दिवचे खंयच्या जाग्याचेर आसां स्टेजीचेर आसां गी आमी विसरूंक नजो तें या आमी आल्तारीचेर आसां आल्तारीच म्हळ्यार हांगासर वेदी आल्तार म्हळ्यार ती आमची आमी पयलें आल्तार म्हणटाले हांव ती आल्तार न्ही ओके यज्ञ वेदीचेर कितें जाता यज्ञ भेटयतात कसलो यज्ञ तातूंत मोरोंक आसा कोणाक शेळयेक मोरोंक आसा आज शेळी कोण आज यज्ञ कोण आमी एक यज्ञ भेटोवन जाला जेजू ती तसली यज्ञ तसलो पातकांच्या खातीर यज्ञ आज ना ओके त्या विशयांत मुखार पळोवंक वेतलें हांव पूण हें परफॉर्मन्स आनी स्टेज इम्पॉर्टंट एक संगत उडासाक आयली देवाच्या आत्म्यान म्हज्या उडासाक हाडली ती हांव उलयतना आनी तें देखून ती मिस करूंक म्हाका नाका कित्याक हांवें सांगच्या की आमी कितें स्टडी करून वता गी ताच्या चड पवित्र आत्मा कितें सांगूंक आशेता तें आमच्या काळजांत आनी जिणेंत केदाळे एक बदलावन हाडूंक शकता आनी देवाक मेस्मोचे रितीन व्हरोंक शकता आज सॅक्रिफीस आमी ते आतां इल्ल्या वेळान पळोवंक येता आमी कसले सॅक्रिफीस आमकां भेटोंक आसात सुतेचो सॅक्रिफीस थँक्स गिवींग असो अर्गांचो सॅक्रिफीस ते सकट सॅक्रिफीस आमकां भेटोंक आसात पूण सकटाच्या चड आमची कूड सजीव यज्ञ जावन भेटोंक आसा म्हणटा रोमाघरांक बरयल्ल्या पत्रांत ओके सो वेदीचेर कोण बली आमकां समर्पण दिवचें आमची स्तुती आमचो मोग आमचें थँक्स गिवींग आमचें हर एक तें आनी उतरांत आमी पळोवया खंयचें कितें पळोवं सांगता देवाच्या उतरांत कितें आसलें तें सो तें दिवचे खातीर सो तर स्टेजीचेर आसल्यार तें दिता की देवाक स्टेजीचेर कोणाक मान मेळटा स्टेजीचेर आसल्ल्यांक मेळटा आल्तारीचेर कोणाक मान मेळटा वेदीचेर देवाक मान मेळटा कित्याक तूं सॅक्रिफीस जावन दिताय तूं सरपडटाय ताचे मुखार तूं तुजें कुरो काण उडयताय मालगड्या सांगता हांव करता गी तशें हांव देवा मुखार येतना तशें जाता गी आमच्या आराधनान तशें जाता गी खरी एकल्याक साध्य जाता गी या आमी शिकयता गी आमी सांगता गी या आमी येता कंतरां गावंक आनी इल्ल्या वेळान बसता थोडी काळजांत तावन देवाक हें पुरा सतां घेवन देवाक मेस्वोजे देवा म्हूण सांगून आमी हात उबारता समर्पण करता दिम्यांनी सरपडटा सक्कड करता पूण सकणां तांकां तें सत कळचे खातीर ही बायबल स्टडी जावन आसा मोगाच्या हेरांक कळचे खातीर आमी सबारपटी पळयता आराधन करिनातले आराधनाचे लिडर्स आसात ते आराधन करनात तांचे कडेन टॅलंट्स आसात ते दुसऱ्यांक करूंक सांगतात तांणी करनातलें कालें करूंक सांगेत आराधना विशयान शिकोवचे मनीस आसात आय हॅव सी पूण तांचें जिवीत पळयत आसतना तांचें तें आराधन आसलें दिसना करचें तें आत्मानून रावचें पळयता हांव थोडे पटी बल्सान हात घालून रावचें पळयता पॉस्चर तें एक पॉस्चर म्हळ्यार तें देवा मुखार आमी रावची रीत देवाक पळोवची रीत देवाक आमच्या काळजान बगची रीत देवाक आमी मान दिवची रीत तें नासतना हांवें कशें देवा मुखार आराधन करचें या हांवें करनासतना कशें शिकोवचें हांव जर आराधना करना जाल्यार हांव कसलो आराधनाचो लिडर तें आमी समजूंक जाय सो देखून तें स्टेज आनी ऑल्टर स्टेज आनी वेदी खंयसर हांव रावतां
हांव स्टेजीचेर रावतांगी म्हाका प्रख्यात करूंक स्टेजीचेर आसलीं ती तांकां प्रख्याती मेळटा, पूण वेदीचेर आसल्ल्यान तावन देवाक प्रख्याती मेळटा, देवाक मान मेळटा, देवाक आराधन मेळटा, देवाक वंसूब जाता. तर तें आमी उडास दवरलें, केदाळे उडास दवरलें. दुसऱ्यांक आमी सांगया त्या विशयांत गरज आसल्ल्यांक, गरज पडटा आसतना, शिकोवन दिता आसतना. सो तर कितलें इम्पॉर्टंट म्हणलें आराधनाचें नीज आराधन देवान आशेवचें तसलें एक्सेप्टेबल सॅक्रिफायस, एक्सेप्टेबल वर्शीप कितलें इम्पॉर्टंट म्हणलें आमी समजोवया. आयच्या दिसांनी, ह्या दिसांनी असले पुरो संगती जाता आसतना कोणाक इम्प्रेस करूंक, देवाक मानवचें की मनशाक मानवचें. आमचे कडेन आसले पयशे तांतूं वेस्ट करिजे की जस्ट आस्किंग. पूण तें करतल्यांचें कसलें पॉस्चर, तांचें कसल्यांची आलोचना तें म्हाका कळीत ना. तांकां कळीत आसा, तांणी लॅक दिवंक आसतलें, पूण आमचें थांव तसलें जावं नजो म्हणल्या उद्देशान हें हांवें सांगचें जावन आसा. आमी पळयलें, हांव सावलाच्या जिवितांत आमी पळयलें, हांव तो राय देखून तो करी लागलो सद्या संगती. हांव पास्टर देखून ह्या हांव खंयच्याय एका दुसऱ्या लिडरशिपांत आसा देखून हांवें कितेंय करयत म्हणलें तें चिंताप आमचे थान आमी काड गलिसी. देवा तुका मान वता तसलें मात्र दिवंक म्हाका तूं फावो कर. नादाबानी अभिहून तशेंत केलें. आमी महायाजकाचे पूत, आरोनाचे पूत, अभिषेक्ताचे. आमकां खंयसर दुसऱ्यांक वचोंक नांगी, कितें करूंक नांगी, वेदी लागीं आमकां लागीं रावचें, वेदीची सेवा करचें, वेदीक थंयसर सॅक्रिफायस भेटोवचो तो अधिकार आमकां आसा. पूण तांणी दुरुपयोग केलो, सळगी तांणी घेतली. तांणी दुसरो उजो थंयसर यज्ञाक देवातावन उजो येवन तो भस्म करी लागलो. पूण हांणी तांचो दुसरो उजो घालून देवा मुखार हाडलें आनी थंयसर कितें जाल्लें म्हणलें आमकां कळीत आसा. आनी एक घडीत उडासा काडचें जाल्यार दावीद तें तो सोल्ल्याची पेट ती ताच्या शराक तो हाडून येता आसतना आमी पळयता थंयसर परत्यान थंयसर दीज आर ऑल टेकींग फॉर ग्रांटेड. सळगी घेवचें, सळगी एक उडास आसूं आमकां. सळगी घेवची, फॅमिलियारिटी, टेकींग फॉर ग्रांटेड, टू फॅमिलियर. कित्याक थंयसर ओबेदेदोमाचे पूत थंयसर मरतात. तांच्या घरांत तें आसलें, तांकां ब्लेसींग जाल्लें. तांकां तें सोल्ल्याची पेट केदाळय पळोवन आसलें तें. आनी ते वाटेन येता आसतना तांकां विसर पडटा. तांणी तें चिंतीनासतना केल्लें जावया, पूण देवान एक सत तातूंतल्यान भायर हाडूंक कळचे खातीर थंयसर आमी पळयता तांणी हात घालो देवाच्या त्या पवित्र त्या आर्क ऑफ द कवनंट, त्या टॅबलेट्स ऑफ ते उपादेश आसले, ते धर्मशास्त्र आसले, ते ताचे वयर मर्सी सीट ते सकट पुरा आसजय जाल्लें. ते पडटा आसतना करता आसतना थंयसर ते हात घालतात धरूंक आनी ते मरतात. ओके, त्या चडीत थंयसर वचोंक नाका म्हाका. जस्ट उडासाक आमी कशें थोडे पटी सळगी घेवयेत. आमची दिश्ट ती आमची सूख संगतींचेर वचोन खंयच्या संगतींचेर आसा जैगी, देवाचेर आसा जैगी, देव पवित्र म्हणलें आसा जैगी, उडास आसा जैगी, ताचेर तावन आमी दुसऱ्या संगतींक चिल्लर संगतींक वचोन पवित्रतेच्या विशयांत विसरता जाल्यार ते दळा देवाक तें मेसवना. ओके, तें आमी उडास दवरचें. बाबार्थ नातल्लें, काळीज नातल्लें, बोगसणें नातल्लें, हें सकट आराधना विशयांत आमी बार संगती पळयल्या. सत नातल्लें आराधन, सत काळीज नातल्लें. उलोवंक सांगचें एक, कंतार गावचें एक, पूण काळजांत दुसऱ्यांत आसात जाल्यार तें सत नातल्लें आराधन. ओके, सत नातल्लें आराधना विशयांत मस्त संगती आसात. ओके, पूण ह्या विशयांत कित्याक चड उलोवचें म्हळ्यार त्या विशयांत दुसरीं कोणी उलयनात. हांवें मस्त सेवा करता आसतना हांवें पळोवचें तें मिस्सींग थींग एंड वॉट इज मिस्सींग, वॉट इज इम्पॉर्टंट, त्यो थोड्यो संगती हांव थोडे पटी देवान म्हज्या काळजांत त्यो कसोवन
त्यो तापोडन म्हणलें बरी घट्ट खंचोवन दवरल्ल्यो त्यो संगती तोळ तोळ हांव उलयतां कित्याक म्हळ्यार दॅट इज द थिंग दॅट इज मिस्सींग एंड नो बडी इज टॉकिंग अबावट इट एंड समबडी हॅज टू टॉक एंड गॉड हॅज अनॉयंटेड मी टू टॉक अबावट इट देवान म्हाका आपयलां ते संगती त्यो उलोवच्या खातीर त्या खातीर हांवें उलोवचें जावन आसात ओके सो देवाक मानवचो यज्ञ आमी पळयता बलयो आनी यज्ञ मन जातींच्यो बली सकट ते जावन आसल्यो पूण जेजू आयलो आनी त्यो सर ते सॅक्रिफिशियल सिस्टम जेजून ताणें तें सगळें बदलून सोडलें नव्या कराराचें ताचें रगात ताणें वारोवन तस्सो सॅक्रिफीस जावन महायाजकी तस्सो सॅक्रिफीस भेटयतलोय तस्सो आनी सॅक्रिफीसय तोच आनी ताचेंच रगात घेवन तो त्या सॅक्रिफिसाचें सिस्टम तें रीत रिवाज ते सगळें तो बदलून सोडटा सॅक्रिफिसांक तो अंत्य हाडटा आनी ताचें ते हेब्रावांक बरयल्ल्या पत्रांत 10व्या अध्यायांत 7 हांव चिंता 5 तावन 7 म्हणसर ते एक उतार आमी वाचया देन आमी पळोवया आमच्या ह्या वेळाचेर आमी बेटैज जाल्ले सॅक्रिफीस खंयचे त्या विशयांत इल्लें स्टडी आमी करया हेब्रावांक बरयल्ल्या पत्रांत 10व्या अध्यायांत 5 तावन मुखार आमी वाचया ह्या विशयांत चड हें करूंक वचना हांव थोड्यो संगती दामून सांगता थोड्यो संगती सो वंपता हांव बीं जावन वंपता थोड्यो संगती उंडो जावन हांव दिता थोड्यो संगती बीं जावन हांव वंपता आनी आमची जबाबदारी जावन आसा तें आमी रुता करन ताचेर ध्यान करन आमच्या जिवितांत आनी सभेंत आमच्या कुटुंबांनी ताचे ते बेळें काडूंक आमी प्रयत्न करी जाय आमच्या कुटुंबांनी आमच्या भुरग्यांक शिकोवन आमच्या भुरग्यांक उलोवन तें आमची करची जबाबदारी जावन आसा आनी तें हांव हांगासर करते आसा तें देखून कितें बीं जावन दिल्लें गी तें आमी ताचें पोशण करन तें आमी मुखार ध्यान करन तातूंत हांव सडीत खाण आमी घेवंक आसा उंडो आमी घेवंक आसा तांतलो ओके ह्या पासतूच आपूण संवसारांत येतना क्रिस्तान म्हळें ओके 4 तावन वाचता कित्याक बैलांच्या आनी बकड्यांच्या रगतांक केदींच पाप काडची सकत ना ते फकत एक टेम्पररी तात्कालीक देवान ते एक कितें पाप ते काडच्याक थंय तावन आडखळ जावन रावनातल्याक रगताक पळोवन जीव त्या पातकाची बली त्या पातकाचें कितें तें एक फारीकपणा खातीर रगात थंयसर जीव वारयल्लो गे तें आमी पळयता पातकांचे रगात वारयल्या करीत थंयसर पातकांच्या बॉक्सांनी ना म्हण आमी आनी एक कडेन पळयता 10व्या अध्यायांत हांव चिंता 22व्या वचनांत चिंता सो ह्यात जाग्याचेर ओके ह्यात अध्यायांत पूण हांगासर कितें बरयता तें बोकड्यांच्या आनी पाडक्यांच्या बैलांच्या रगताक केदींच पाप काडची सकत ना ह्या पासूनच आपूण संवसारांत येतना क्रिस्तान म्हळें बलिदानां आनी अर्पणां तुका नाका जालीं पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली होम बलयो आनी दोश परिहाराची बलिदानां पातकां काडचीं बलिदानां तुका मानवलीं नात तोळ हांवें म्हळें पळय हांव आयलां पवित्र ग्रंथाच्या कोवळ्यार म्हजे विशयांत बरोवन आसा आसलेले बरी देवा तुजी खुशी करूंक हांव आयलां ओके 7 म्हणसर आमी पळयलें आनी मुखार तेंच आमकां ते सतां थंयसर कळीत जातात 10व्या वचनांत आमी वाचता कितें हेच कुशेक लागून जेजू क्रिस्ताच्या कुडीच्या एकच फावटी केल्ल्या बलिदाना मरिफात आमी पवित्र जाल्या हर एक याजक दिसपट्टें आपलें मणयार्पण चलयता आनी परत्यान तिनच बलिदानां भेटयता तरी ह्या बलिदानांक पाप काडची सकतच ना पूण क्रिस्तान सर काळांच्या पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें आनी तो आतां देवाचे उजवे इश्टीन बसला तर ते सॅक्रिफीस पुरा ताणें आखेर केलें देवाक अर्ग आमी कितलीं दी जाय नाजाल्यार हर एक फावटी आमी येता आसतना ते बोकऱ्यांक ह्या पाडक्यांक व्हरून येवचें आसा जाय आसलें म्हूण आमी चिंतूं जाल्यार आमी तशें करन येजें आसलें म्हूण देवा मुखार आमी मेळच जाल्यार पूण आज तें रगात थंयसर आसा आज तें बलिदान जालां तो महायाजक तो थंयसर ते यज्ञ भेटोवन रगात ताचें आमचे खातीर उलोवचें थंयसर आसा
आमी कसले सॅक्रिफीस तसले सॅक्रिफीस पाडक्यांचे बैलांचे बकऱ्यांचे सॅक्रिफीस आतां करूंक ना कित्याक ताणें सक्कड तें आमचे खातीर तें कर्ण मोग दिलां ताणें सांगलां इट इज फिनिश तें मुग्दोन जालें तें आनी त्या टेंपलाच्या तो पडदो देवाचें पवित्र स्थान मनशाच्या त्या भायर रावतल्या मनशांक तें आडवारिल्लें भितर वचोंक जायनातलें माया जाका बात्री एका वर्साक एक पटी वचोंक आसलें तें सो तें 2 फाळी जाता आनी तें स्थान उक्तें जाता आमकां वेच्या खातीर कितलें अर्गां आमी दी जाय कितलें तें अर्गां आमी भेटय जाय ताचे खातीर देवा तुवें हें म्हजे खातीर केलें तुजे मुखार येवंक आनी त्या रक्ताच्या त्या वाटेंतल्यान कवर जावन तुजे मुखार रावंक म्हाका तुवें फावो केली म्हणलें तें आमचें तें आसूंक तशें आसता आसतना तर मोगाचें न्हू आमी तर एक्सेप्टेबल सॅक्रिफायसीस आमचे कसले ते आमी त्या विशयान ती आमी ध्यान करते आसा थोड्यो संगती पळयनातल्यो थंयसर आनी आमकां सडीत एक लाभदायक जावचे खातीर थोडीं उतरां आमी पळोवया ओके सगळें तें आराधन जावन आसा सगळी ती स्तुती जावन आसा आज आमची सगळी आमची कूड ती बेठोवची जावन आसा सजीव यत्न जावन पूण तातूंत थोड्यो संगती हायलायट देवाच्या उतरांत आसलें तें पळोवच्या खातीर आमी तें पळोवया थोड्यो संगती पोरण्या तेस्तामेंतांत आसात किर्तनांत आमकां आतां लागू जावच्यो थोड्यो संगती नव्या तेस्तामेंतांत आसात आमकां लागू जावच्यो कसले सॅक्रिफीस कसले यज्ञ ते आमी भेटोवचे जावन आसात म्हूण सांगून ओके सो हांव तें इंटरमिंगल जाता थोडे नव्या तेस्तामेंतांत थोडे किर्तनांत हांव आमी पळयतले हांव ओके तें पळोवन आमी मुखार वेचें ओके थंय हेच्या पयलें एक उडासाक हाडटा तें एक्सेप्टेबल सॅक्रिफायस आमी पळयता त्या कार्मेल पर्वताचेर एलियान दिल्लो सॅक्रिफीस देवान तो एक्सेप्टन्स म्हणटा आसतना हर एक फावटी आमी पळयता खंयसर देव त्या पोरण्या तेस्तामेंतांत तो ताचो उजो दंड ताची महिमा परगट करन थंयसर ती बली तो स्विकार करतलो तो सॅक्रिफीस तो स्विकार करतलो ओके गिद्योनान दिल्ले तेंय बेटोवणी तेंय आमी पळयता देवाचो उजो येता आनी ते स्विकार करता देव सो एक्सेप्टन्स तें देवान तें मानवचें कोणाक तें सॅक्रिफीस आराधन कोणा खातीर देवा खातीर तें जावन आसा तें ताणें मानवचें जावन आसा ताणें एक्सेप्ट करचें जावन आसा आमी म्हणचें न्ही बरें जालें ऑफकोर्स आमकां कळटा बरें जालें म्हणून आमकां कळटा पूण आमची सर्टिफिकेट ती गरज ना सर्टिफिकेट म्हळ्यार जें कोणा तावन ताचें तावन सोम्या तुका मानव लंगी तें आमी विचारल्यार आमी खालती जावन उरता तुज्या महिमेक फावो जाल्लें तशें लंगी तें बरें जालें आमकां खंडीत बरें जालें आमी बरें करून दिलें पूण तुज्या महिमेक फावो जाल्लें गी त्या स्टँडर्डाक आनी चड तुका दिवंक आमकां फावो कर म्हणलें तें आमी चिंतूं जाल्यार आमकां सुलाभ जाता थंयसर ताचेर तो सॅक्रिफीस हर एका सॅक्रिफिसाचेर खऱ्या काळजान दिल्ल्या ताणें मेस्वनच्या सॅक्रिफिसाचेर देवाचो उजो आयलो आनी ताणें तो भस्म तें स्विकार केल्लें म्हणलें आमी पळयता साल्मांवच्या तेंपला विशयान ती आमी उडास दवरली ओके साल्मांवच्या तेंपलांत सो थंयसर ते पुरा ते यज्ञ भेटयतात यज्ञ भेटोवन जावन ते आराधक याजक ते पुरा सक्कड इन्स्ट्रुमेंट खेळोन दाविदान तरबेत केल्ले ते सक्कड याजक ते म्युझिशियन्स ते गावपी सक्कड एका ताळ्यान म्हणलें बरी आमी ते पळयता 2 क्रॉनिकल्स चॅप्टर 5 आमी पळयता तें सक्कड ते आमी तें जावचें आमी 5व्या अध्यायांत 6व्या वचनांत आनी 13व्या वचनांत ओके थंयसर आतां वचना पूण आमकां दुसरे संगती पळय तें उडासाक आयलें हांवें मिस केल्लें पोरच्या स्टडींत हांवें तें सांगूना देखून आतां सांगते आसा हांव तें आनी थंयसर आमी पळयता ते यज्ञ भेटयतात आनी ते गांवक सुरू करतात आराधन ते स्तुती भेटयत आसतना देवाची महिमा थंयसर पडटा ताच्या सॅक्रिफिसाचेर 6व्या वचनांत आमी पळयता देवाचो उजो थंयसर ते स्विकार करचें आमी पळयता ताची महिमा थंयसर देवची आमी पळयता हें सक्कड आनी एलियासो फस्ट किंग्स चॅप्टर 18 37 to 38 आमी पळयता तें वचन तें कार्मेल पर्वताचेर थंयसर ते सॅक्रिफीस देवान तो स्विकार करचो कित्याक ताका मानवाचो तो सॅक्रिफीस तो मानवले ताचो उजो थंयसर देंवता ताची महिमा थंयसर देंवता लोक सर पडोवन ताका तोच स्वामी म्हणून वळखता हें सर जाता तर नव्या तेस्तामेंतांतल्या आमकां लोकांक आयच्या लोकांक क्रिस्ताच्या रक्ता मुखांतर धुवन नितळ केल्ल्या लोकांक तांकां सॅक्रिफीस भेटोवंक आसात आनी आमी एक उडास दवरूंक आसा की रेवलेशन चॅप्टर
1:5 दोनी कडेन तें बरयलें. ताणें ताच्या रक्ता मोरिफात आमकां एक कितें केलां, आमकां एक किंगडम ऑफ प्रिस्ट ताणें केलां. आमकां एक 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 रायाल याजक वर्ग, एक राष्ट्र, याजकांचें राष्ट्र ताणें केला. रक्तान धुवन आमच्या बापाक ताणें याजक करून दिला. तर आमकां ती सॅक्रिफीस भेटोवच्या खातीर चड उडास आमी दवरूंक जाय. आमकां कित्याक नितळ केलां? आमकां आराधन करूंक नितळ केलां. आमकां सॅक्रिफीस भेटोवंक आराधन केलां. आनी कसलें सॅक्रिफीस तें? आराधनाचें सॅक्रिफीस, स्तुतेचें सॅक्रिफीस, नितीवंतपणाचें सॅक्रिफीस, ताका कूड आमचें समर्पण दिवचें तें सॅक्रिफीस. तर एक एक त्यो संगती थोड्यो आमी पळोवया. कितें हांवें सांगलें येदोळूच तें थोडी कोटेशन्स रेफरन्सीस हांवें दिवनान जावंक पुरो, पूण रेवलेशनान तें थंयसर वचून आमी सोदया आनी आमी कितें तें बीम जावन घेतलां तें आमी आणकी ध्यान करून देवाच्या उतरांत रावन आणकी शिकोवंक आमी या. तर एक सॅक्रिफीस जावन आसा स्पिरिच्युअल सॅक्रिफायसीस, आत्मीक सॅक्रिफीस. आनी तें आमी वाचता 1 Peter 2:5. 1 Peter 2:5 आमी पळयता आत्मीक यज्ञ, आत्मीक सॅक्रिफीस, बलिदानां ती जावन आसात. आनी तें उतार वाचूंक मेळटा. देखून एक आत्मीक देवाळ उबारूंक जिवे फातर तुमी जाया. देवाक मानता तसलीं आत्मीक बलिदानां जेजू क्रिस्ता मरिफात भेटोवन दितलो एक पवित्र याजक वर्ग तुमी जाय. आनी उपरांत तें सांगता. सो हांगासर कितें आमी पळयता? आत्मीक सॅक्रिफीस, आत्मीक बलिदानां. देव आत्मो जावन आसा आनी ताचें आराधन करतले आत्म्यांत आनी सतांत करचें जावन आसात. सता विशयान मस्तो हांव उलयलां. मुखारी हांव उलोवंक पुरो आनी आज थंयसर पळोवंक पुरो, ह्या हेरा वेळार पळोवंक पुरो. पूण आमी ते उडासा काडया आत्म्यांत, आत्मीक रितीन ते फिजिकल सॅक्रिफायसीस त्या रितीन मन जातींचे सॅक्रिफीस बली आमी हाडूंक ना. ओके, आमचे सबस्टन्स हाडूंक आसा, काणिको हाडूंक आसात, आमचे दशमांश आमी दिवंक आसा. ओके, ते सक्कड आमकां करूंक आसा. देवान खंयसरी सांगो ना. थोडे विडियो ते AI जनरेटेड, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स जनरेटेड थोडे विडियो पुरा येवचे हांव पळयतां युट्यूबाचेर. तायता विशयांत तें सारकें न्ही, तें देव कांटाळटा तसले पुरा विडियो. आनी ते कोण व्हडले प्रिचर पयलेंचे देवान विशेश रितीन उपयोग केल्ले, देवान शिकोवन दिवंक उपयोग केल्ले, तांची नांवां घालून तसले विडियो AI जावन येतात. सैतान फटोवंक प्रयत्न करता. देखून जागृत आमी रावया. शिकोवन कसली येता, कोणा जावन येता, आनी त्या मनशांनी तसली शिकोवन दिल्या गी खंडीत दिवंक ना. पूण आज एक दीस येवंक पुरो, म्हज्या नंतर जावंक पुरो, या वाचतना जावंक पुरो. हांवें दिनातली शिकोवन हांवें दिल्या म्हूण दाखोवचें तसलें, ते म्हजें वोंट हालचें तसलें, हांवें तो उलयल्लें बरें हाडचें तसलें, एडवान्स टॅक्नोलॉजी यूज करून फेक विडियोज ते तसलें येवचें आसूंक पुरो. देखून आमकां कळीत आसूंक जाय. आत्म्यान देवाच्या उतरांत सांगिल्लें तें आमकां कळीत आसूंक जाय. देखून पास्टर विक्टर इम्पॉर्टंट न्ही, पास्टर मॅनेजर्स इम्पॉर्टंट न्ही, या हेर कोणीय देवाचे सेवक इम्पॉर्टंट न्ही. देवाच्या उतरांत हांव कितें सांगिल्लें तें केदाळा ते उलयतात, तेदाळा तांचो संदेश इम्पॉर्टंट. तें आमी उडास दवरूंक जाय. कोणाय विशांती आमी देखून तें आमी सत पळय सतान तें आसा गी हांगासर म्हणल्या खातीर तें पळोवन आमी देवाक महिमा जावचे खातीर सतां पळोवन तें आमी करी जाय. देखून जागृत कितें खरी एक मेळिल्लें तें शेअर करना खातीर, तें पळोवन इम्प्रेस जावन तें शेअर करना खातीर, तें नीज गी देवाचें उतार गी, ताणें सांगलें गी आनी तें आसा गी देवाच्या उतरांत म्हणलें तें पळोवन आमी शेअर करतना जागृत जावन आमी शेअर करया. सर फस्ट सॅक्रिफायस जावन आसा आत्मीक सॅक्रिफीस. देवाक वळखून ताच्या महिमेक सरी जाल्ले आमचे आत्मो इनवॉल्व जावन. ओके, born again spirit only can give spiritual sacrifices. देवा सांगता एक आत्मो जाल्ले मात्र, नव्यान जल्मल्ले मात्र, देवाची भुरगीं जाल्ले मात्र, देवाच्या शिळयेच्या रक्तान तावन धुवन ताचे खातीर प्रत्येक जाल्ले मात्र ते याजक तूं वय जाल्यार तुका तांतूं तसलो आत्मीक सॅक्रिफीस भेटोवंक साध्य जाता, ना जाल्यार तें जायना. सो देखून स्पिरीट टू स्पिरीट ते आत्मीक सॅक्रिफीस, स्पिरिच्युअल सॅक्रिफायस तो जावन आसा. आत्मीक बलिदानां न्हय त्या
मनजतीचीं बलिदानां रगत व्हरोवचें तसलें बलिदान आज न्ही, कित्याक तो सॅक्रिफीस ती शेळयेचें सॅक्रिफीस तो जावन जाला आनी थंयसर आतां आनी मुखार तसलो सॅक्रिफीस गरज ना, देखून आत्मीक सॅक्रिफीस. सेकंड थिंग लिवींग सॅक्रिफायस. त्या विशयांत चड उलयचें म्हणना, येदोळ हांवें सांगलां रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 12व्या अध्यायांत पयलें वचन सांगता, इट इज द एक्सेप्टेबल सॅक्रिफीस. तो जावन आसा देवाक मानवचो सॅक्रिफीस. खंयचे तुमच्या कुडी तुमी जिवें बलिदान सजीव यज्ञ जावन जिवें बलिदान जावन देवाक समर्पण दिया. कशें तें सोडलां आमी सांगलें, ऑल्टर ऑर स्टेजीचेर नासता आसतना त्या वेदीचेर आमी आमकांच समर्पण दिवचें. देवा हांव तुजो जावन आसा, म्हजी कूड तुजी जावन आसा, म्हजी कुशी न्हय बगार तुजी कुशी, सक्कड तुका अधीन जावन हांव दितां. म्हजे खातीर हांव जियेता न्हय बगार तुजे खातीर, म्हजे खातीर मरण जिवन तुटलेल्या तुजे खातीर हांव जियेवचें जावन आसा. हांगा आसा म्हजी कूड, ती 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 तिच्यो ओडण्यो आसात, तिच्यो सलवण्यो आसात, तिच्यो अस्कतकायो आसात, त्यो सक्कड घेवन तुजे मुखार हांव येता सुम्या. आनी म्हाका सगळ्याक जावन तुज्या अधिकाराक तुज्या वेदीचेर म्हाका समर्पण दिता. म्हज्यो अस्कतकायो तुज्या बळांत तूं बदली, तुज्या आत्म्या मुखांत तूं म्हाका तुज्या हातोटीन घेवन तूं म्हाका चलय आनी तुका हांव सोड दितां, तुका हांव काळजतां. म्हजी कुडीचे विश्वे तुका हांव ते नितीवंतपणाची हातेरां जावन तुका समर्पण दितां. त्या विशयान तो सांगता, हें जावन आसा तुमचें समर्पक, तुमचें तें एक्सेप्टेबल सॅक्रिफायस, तुमचें तें मानवचें देवाक मानवचें तें बलिदान म्हूण तो सांगता. उपरांत आमी पळयता किर्तनांत 51:17 आमी पळयता, ए ब्रोकन हार्ट एंड ए कॉन्ट्रायट स्पिरीट. कोंकणींत तसो तें ट्रान्सलेशन तेच परी तें येवना. किर्तन ते आमी अर्थ करून घेवन मुखार या 51:17 सांगता, हांगासर बरयलां, दुखेस्त आत्मोत्सव देवाक मानवता तें बलिदान. दुखेस्त आनी खालत्या काळजाचो देवा तूं तिरस्कार करिनाय. ओके, इंग्लिशांत कितें सांगता, ए ब्रोकन एंड ए कॉन्ट्रायट हार्ट, एक मोडलेलें काळीज, एक तुजे मुखार खालतें जावचें, दीन जावचें तें काळीज, पश्चातापाचें काळीज, शिंदलेलें काळीज तसलें हांव कित्याक न्हय देवा, तुज्या पवित्रपणा मुखार म्हजी तकली उबारूंक हांव फावो न्हय, पूण तुज्या कृपे वरवीं देखून म्हाका तूं नितळ कर. ते दाविदान त्या वेळाचेर ताचे पातकाचो अनुभव जावन पातकाचें कितलें वर्तें तें देवाक पवित्र देवतावन मेकळें करचें, ताका ताच्या मैमेतावन पडोवन कारण जावचें तसलें तें पळोवन तो सांगता, देवा एक असलो सॅक्रिफीस तूं इन्कार करनाय आनी तस्सो हांव हाडून आयलां तुजे मुखार. म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेता, तुजेच विरोध हांवें पाताक केलां, तुजेच विरोध हांवें रगात वरयलां, हें रगात वाळाशें केलां हांवें दुसऱ्याचें निरापराध्याचें आनी असल्या संगतींत हांव गेलां. हें सक्कड ताका तें भोगता आनी तो तें बोगसणें मागता खालतेपणान. आनी उपरांत ताचोच मुखार तें नेक्स्ट आसा 19th वर्स, तेन्ना तुका मानवतलीं खरी बलिदानां, होम आनी संपूर्ण भस्मल्ल्यो बलयो आनी तुजे वेदीचेर जातलें पाटक्यांचें समर्पण. ओके, थंयसर ट्रान्सलेशन सारकें ना, तें खरी बलिदानां न्हय, तें नितीवंतपणाची बलिदानां, सॅक्रिफायसीस ऑफ रायचियसनेस म्हणून सांगता. नितीवंतपणाची बलिदानां म्हळ्यार नितीवंतपण आसलेल्यांनी दिवचें तें बलिदानां. ओके, आमी सबार पोटी क्रिस्ताचें तें नितीवंतपण आमकां नेसयल्लें तें आमी म्हणटा, पूण हांगासर ताच्या की चड रितीन तें सांगता, तें नितीवंतपण दाखोवन दिवचें तसलें जिवीत आसलें, समर्पीत जाल्लें, काल जावचें, देवाच्या उतराक आपल्या तें घेवन भावार्थान ताचें तें भावार्थान क्रिस्तान केल्लें तें घेवन नितीवंतपणान चलचें. ओके, पातकांतच्या जिणेंतच जियेवन तें उतार मात्र गिळीपाय बाटा म्हणटात न्ही, पॅरटान म्हणचे बरी म्हणून चलचें न्हय, बगार त्या उतराक विधेय जावन तें उतार नीज जावचें बरी चलचें, त्या उतराचो प्रभाव म्हजेर पडचे बरी, म्हज्या उतरांत म्हज्या जिणेंत म्हज्या करण्यांनी तें दिसून येवचें तसलें तें नितीवंतपण रायचियस. तूं सगळ्यान तें उतार आसा तें कितें बरयलां किर्तनांत आमकां तोळ आयकूंक मेळटा. ओके, that time the righteousness of God was not revealed. त्या वेळाचेर तसलें तें एक नितीवंतपण देवाचें आमकां गिफ्ट जावन मेळचें तें तांकां तांचे
उगडापण नातल्लें आमकां देवान दिल्ल्या बरी पूण तांकां त्या दळा तांचें जिवीत तशें आसूंक ते समर्पीत करून ते पेसारतात. देवाचे भिरांतीन ते चलताले, सक्सेसफूल जाताले की टू ए डिग्री. आज आमी ते चिल्लर करून घेता जाल्यार देखून सगळें आमचें आयचें शिकोवण आमी पळयत आसता. आमी वी आर नॉट गोईंग टू एक्स्ट्रीम खंयचेय, पूण ते आमी चिल्लर करून घेनासतना देवाची भिरांत तातूंत काडून घालनासतना देव एक पवित्र देव म्हणलें उडासान दवरून आमी कितें पुरा करता तें मानान आनी भियान ताका समर्पण दिवचें आमकां साध्य जावचे खातीर. ओके, तसो ताची कृपा आसा, तसो मोग आसा, सक्कड आसा. त्या खातीर ताका अर्घ आमी दिता. पूण तो पवित्र देव ते कॉम्प्रोमायज तो करना. तो आजय बदलना, ते कितेंच बदलना. तो भस्मूचो उजो म्हूण न्ही देवाच्या उतरांत नव्या तेस्तामेंतांत बरोवन आसा. ते सक्कड ताचे गूण ते पोरण्या तेस्तामेंतांत कितें सक्कड ते दिसून आयिल्ले, ताणें प्रगट केल्ले ते कितेंच बदलनात. काल आज सदां काळ तो तस्सो बदलनातलो देव तो जावन आसा. जजमेंट शॅल बिगीन इन द हाऊस ऑफ गॉड म्हणून आमी वाचता. टायम हॅज कम म्हणून आमी वाचता. पेद्रून बरयल्लें नव्या तेस्तामेंतांत. सो देखून आमी तें उडासान दवरून आमचें जिवीत ताका मानवचें बरें आसूंक, नितिवंतपणान आमी जियोंक, रायचस लिवींग गिफ्ट, रिसिवींग द गिफ्ट एंड लिवींग रायचसली बिफोर गॉड एंड बिफोर मॅन तें जावचे खातीर जाता की म्हाका जाता की हांव हें संदेश दितल्याक देवाच्या कृपे बगार, देवाच्या आत्म्यान तें साध्य करच्या बगार आनी म्हज्या विधेयपणा बगार हें खंयचेंच जायना. ते करच्या खातीर देखून आमकां चडीत आनी चड समर्पण करून आमी वेचें जावन आसा. सो सॅक्रिफायसीस ऑफ रायचसनेस, नितिवंतपण आसले जिवितांत मेळचें ते सॅक्रिफायस ताका तो मानवता. तशें करच्या खातीर हांवें करचे प्रयत्न ताचे मुखार म्हज्या कुडीक हांवें ताच्या अधीन करचें तें अशीर वाटेन चलचें तें कुरीस म्हजो वावोवन ताच्या फाटल्यान वेचें तें ऑल दॅट इज द एक्ट्स दॅट इज ते म्हजें तो सॅक्रिफायस जावन आसा ताचे मुखार ताका समर्पण करून दिवचें तें. ओके, हिब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत 13व्या अध्यायांत 15 आनी 16व्या वचनांत आमी पळयता स्तुतेचो सॅक्रिफायस, स्तुतेचें बलिदान. त्या विशयांत आमी मस्तपटी ध्यान केलां, पूण आज इतलेंत सांगूंक आशेता स्तुतेचो सॅक्रिफायस. मनजतींचो सॅक्रिफायस न्हय आज, तसले बली न्हय बगार, स्तुतेचो खंयचें तें आमच्या काळजांत तावन तोंडाक येवची उतरांची स्तुती ती not based on feelings but from abundance of the heart the mouth speaking. ते देवाच्या उतरांत सांगता त्या काळीज तें बरोवन येता आसतना तोंड वोंट ते उलयतात म्हूण जेजून सांगलें. आउट ऑफ द एबंडन्स ऑफ द हार्ट द माउथ स्पीक्स. तें अर्गांचें बलिदान, स्तुतेचें बलिदान म्हणटा आसतना. आनी एक संगत आमी पळयलें त्या पयलें आमच्या स्टडींत आमी पळयलें एक सगळें ताचे खातीरच हांव चिंता एक अध्याय एक स्टडी आमी केल्या. सॅक्रिफायस आसली स्तुती. म्हाका मौन जायनातलें ते दळाई, म्हजे स्थिती परिस्थिती सारकी नातले ते दळाई. ते स्तुती कोणा मुखांत? जेजू मुखांत. जेजूक पळोवन हांवें दिवची ती स्तुती. जेजू थंय आनी जेजू मुखांत हांवें दिवची. कित्याक तो तसल्या वाटेन चललो, तो म्हजें एग्जाम्पल. तसल्या स्तुती तसल्या तसल्याच्या तें प्रेरण घेवन काळजांत बरोवन स्तुती भरलेल्या काळजान उपकारी मनान हात म्हजे उबारून होगलीक तुजी गावन काळजांत उपकार बावरून ती स्तुतेचो सॅक्रिफायस म्हळ्यार तोच. कितें पूण थोडे फावटी तें जायनातलें ते दळा सक्कड हांवें चिंतिल्ले प्रमाणे जायनातलें ते दळाय हांवें सॅक्रिफायस. आय वील ब्लेस द लॉर्ड एट ऑल टायम्स बोथ गूड एंड बॅड. दॅट इज सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज. म्हाका हात उबारून कस जाता आसतना कित्याक हातांत दूख आसून न्ही, म्हज्या काळजांत दूख आसून, म्हज्या परिस्थितींत दूख आसून, म्हज्या कुटुंबांत दूख आसून, ह्या खंयच्याय संगती वरवीं हांव पाशार जाल्ल्या
त्या तांतू थंयसर दूख आसो म्हाका तें कस जाता स्तुती करूं म्हाका तें कस जाता ताका होगळसूं म्हाका कस जाता म्हजें तोंड उक्तें करूंक त्या दाडा तो सॅक्रिफीस थंय सॅक्रिफिसाची स्तुती ओके त्या विशयान आनी चड उलयचें म्हणना आमकां तें कळटा देवाक मानवाचो सॅक्रिफीस हो जावन आसा जुवांच्या बांदेलांत 4थ्या अध्यायांत 24-25 थंयसर परत चडीत वचोंक नाका म्हाका सत आसलें अर्दां ताका मेस्वांचो सॅक्रिफीस जावन आसा हो मेस्वांचो ताका असल्यांकच बाप सोदता म्हण आमी पळयता सोदचें आमी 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 जाणा सोदचें खंयचें तें उणें आसलें सोदचें मेळोंक कश्ट आसलें सोदचें तसल्यांक तो सोदतें आसा बाप म्हूण थंयसर ही सिकींग सोदतें आसा कित्याक आज जाल्यार उणें आसात खंडीत उणें आसात आमी वडोल सांगतना आमकां कळ्ळें जावंक पुरो मालाकीच्या ग्रंथान आमी वाचतना आमकां कळटा जावंक पुरो आजय तसले आसात देवाक बीक दिवचें बरी आसलें या खंयचेंय तें प्रयोजनाक पडनातलें देवाक दिवंक मुखार सरचें आसात तशें करचें आसात तसलें आमी जावंक नजो चळगेन आमी दिवंक नजो ताच्या महिमेक तो महिमेचो राय देखून तो देव रचणार देखून हर एकाक योग्य तो देखून ताका हांवें दिवन ताका ग्रेस करूंक जायना ताका पूण म्हजी ती खाणीक म्हजें तें समर्पण ताका मान करूंक म्हणजे किरकोळ तें हाडीचें कितलें व्हडलें आनी कितलें धाकटें म्हणून थंयसर ना ओके सो आय कांट फॉरगेट दॅट पर्टिक्युलर थिंग टू मिस इट आउट विडो स्माईट त्या विधवेचे दोन ते मुक्काल आमी पयलींचे ते नाणयां म्हणटा ते 2 नाणी ती उण्या मोलाची दुबळेकायांत कडी अती त्या तसल्या एका दुबळेकायांत आसली एक विधो ती हाडटा ती नाणी घालता आनी जेजू पळयता whom did he see? What did he see? कितें ताणें पळयलें हांवें घालता आसतना हांवें दिता आसतना तो पळयता गी ताची दिस्त हांव सोरता गी त्या विधवीन ताची दिस्त सोदली शी कॉट हीज गेज तुज्या दिश्टींत म्हाका रावोंक जाय आमी तें कंतार म्हणटा न्ही तर स्वादीक परमळ गी म्हजें सुगंध तेल वत्ता कितले बटी वत्ता आमी तें कंतार गावन त्या कंताराचे तो अर्थ आमकां गेला गी तो मोल केदें वर्तें तरी संतोशान हांव दितां गी हांव या विसरतां गी ह्या कंतार म्हणटा आसतना मात म्हाका उडास येता गी त्या वेळाचेर मात इमोशनल जाता गी ह्या उडास दवरतां गी हांव दाविदान म्हळें म्हाका मोल फुंक्याक मेळिल्लें कितें जावं दिना कित्याक तो वळखलो देवाची महिमा देव कितलो वर्तो देव कितलो फावो म्हणलें तो वळखलो देखून फुंक्याचें देवाक हांव दिना म्हणून तो म्हणलो तर आमी फुंक्याचें दिवंक मुखार सरता गी आमकां सॅक्रिफीस नातल्लें आमकां सुलाबायन जावचें आमकां पुरो सक्कट कन्विनियन्स जायचें आमकां कन्विनियन्स ना आसले त्या मात्र आराधनाक आमी येता आमी कितें दिता ताका ताच्या महिमेक ताच्या वर्तेपणाक ताच्या पवित्रपणाक आमी सरी जाल्लें दिता गी हांव दितां गी संदेश कितलेय दियेत हांव दितां गी तूं दिताय गी आमी दिता गी ह्या सुकून पडटा उणें म्हणून आमकां भोगता तुका दिवचें सोम्या म्हाका तें मस्तू बरें दिलें म्हूण भोगता पूण हांव निजाय की तुजे विशाल तूं कितलें फावो म्हणलें चिंता आसतना तें कितलें उणें तुज्या त्या स्टँडर्डाक तुज्या त्या वर्तेपणाक तुज्या त्या महिमेक सरी जाल्लें ताका कितलें उणें म्हणलें म्हाका कळटा ताणें म्हणाजें तर मेस्वले म्हूण ताणें म्हणाजें मोरये विशयान ताणें म्हळें दाविदा विशयान ताणें म्हळें म्हज्या काळजा सांगलो म्हाका मेळ्ळा म्हजी सर इच्छा म्हजी सर खुशी तो जारी करतलो म्हज्या काळजा सांगलो म्हज्या काळजाक कसलें पसंद म्हणलें ताका कळीत आसा ताका कळीत आसलें म्हणून तो आमी म्हणटा ताका स्वीट सामिस्ट ऑफ गॉड
किर्तनां बरयलीं ताणें स्तुती केली. आय विल ब्लेस द लॉर्ड एट ऑल टायम्स म्हणलो. तो म्हणलो हांव तुका इंग्लिशान सांगता, आय विल एवेक ओ लूट, LUT, लूट. किन्नरी विणे तूं जागेन जा, हांव फांत्याक जागयतलो. कशें जागयतलो? फांत्यान तुका जागोवचें न्ही, बगार तूं जागयता ही तुज्या स्तुतीवर, तुज्या आराधना. दावीद ताका मेळ्ळो. दाविदाक कळीत आसलें का आराधना देवाच्या काळजाक कितें करूंक शकता म्हणलें. मोगाच्या देवाक तुवें भेटोवचें आराधना ताच्या काळजांत कितें करता म्हणलें तुका कळीत जायत जाल्यार तसलें आराधना दिवंक घरी एक फावटी तूं आनी हांव प्रयत्न करतले. आमकां तें भाग मेळो दी. वॉट मेरी क्रिएटेड इन द हार्ट ऑफ जीसस, may we be able to create that. May our worship team be able to create it. May our church be able to create it. May us, every one of us, आमी हर एकलीं ती तसलें एक भावन जेजूच्या काळजांत, बापाच्या काळजांत, पवित्र आत्म्या थंय तें उपजोवंक आमी कारण जावया आमच्या आराधना मुखांत. ताका तें सत आसलें, कपटपण नातलें. आमी कितें म्हणटा तें सत जावंक जायशें. हर एक आमची पेसाडणी समर्पण करणें, तायरायन दिवचें तें आराधन. तायरायन नातलें आराधन तें ताका मेसोवचें न्ही. सो तसलें आराधन, सॅक्रिफीस आसलें आराधन, फुंक्याचें न्ही, कन्विनियन्स न्ही. आमी पयलें येवन हर प्रयत्न करन, पयलें येवन तायराय करन, आमचें काळीज सारकें करन, आमचे संबंद सारके करन, तें दिता आसतना ताका तें मेस वता. तर कितलें आमी करूंक आसा मोगाच्यान. तयार म्हणटा आसतना आमी म्हणटा मस्त बटें आयकता हांव तें, मस्त बटें म्हजें तावनी तुमी आयकलां. तर कितली तयार आमी करूंक आसा. तर देवाक मेस्सोवचें तसलें आराधन आमी दिवचें जाल्यार कितली तयार आमी केल्यार ती उणी न्ही गी. आमकां कळटा कितें ह्या आमी फकत 4 कंतारां म्हणूंक येता. ह्या दुसरीं येता आसतना तांणी कितें म्हणटा आसतना, कमेंट करता आसतना तांकां आमी समजोवंक सलवता. म्हाका धरून आमी सलवता, तांकां सांगूंक. आमी कंतारां गावंक येवना, आमी ताका भेटोवंक आयल्या, ताका आराधन दिवंक आयल्या, ताका मेसोवंक आयल्या, ताणें मेसोवचें तसलें दिवंक आयल्या. आमी कांतारां आदल्या आयतारा म्हळ्यार हांवें रायटली त्या विशयान हांव सबार फावटी उलयलां. हांगासर आमच्या बायबल स्टडींत उलयलां. आमी आयल्या हांव दिवच्याक तुका देणें तें सर्वप्रास उंचलें. आनी तें जावन आसा म्हजो मोग म्हज्या काळजाच्या गुडायेंत तान उमळून आसा. म्हणजे तें आसलें सर एक तुका बोबाटूं, तुका उलो मारूं आब्बा बापा, कुमोग तूं कर म्हाका संतोश जादोस काय दिवंक तुका. तें कंतार आमी गायलें. तें कंतार केदाळे आमच्या मोतींत आसूं दी, काळजांत आसूं दी, तरी एक फावटी येता आसतना तर कितली तयारी आमी करीस. तयारी नातलें आराधन कितले फावटी आमी दिता जावया. आमसरण येवन कितले फावटी करता जावया. आमच्या काळजां सारकीं करनासतना येता जावया. आमच्या काळजांत बॉक्सांनी नासतना, एकवट नासतना, आनी एकल्याच्या विरोध, सेवकांच्या विरोध, भावांच्या भयणींच्या विरोध उलयत रावोन म्हणजे काळजां सारकीं नासतना ताच्या मुखार येता आसतना आनी तें कंतार गायता आसतना मधुर आवाज जायत गिताच्या कानांत, स्वादीक परमळ जायत गिताच्या. acceptable sacrifice. He must accept it. आमचे स्टँडर्ड नाही देखून आमचे स्टँडर्ड केदाळा बदलता गे तेदाळा इट बिकम्स एक्सेप्टेबल टू हिम. ताच्या स्टँडर्डा प्रमाणे आमी मापूंक जाय जे आमचें आराधन. ताच्या स्टँडर्डाक सरी जावन आमी मापूंक जाय जे आमची सेवा कितली हाऊ मच इट फॉल्स डावन. देखून सेवकां खातीर कितलें मागा जाय, आमचे खातीर कितलें मागा जाय, आमच्या सभे खातीर कितलें मागा जाय. आमी मागनातल्यो संगती देव दाखयता आमकां.
आमची लिस्ट घेवन येता आमी. आमचे थोडे संगती आमचे निर्दिश्ट आसात मागोवंक बार पोटी, पूण देव थोडे पोटी आमकां उजवाड दाखयत आसतना त्यो संगती खातीर आमी केदाळां मागचे, तें आमी उडास दवरया मागोवंक. देवा तसल्या स्थानाक आमकां व्हर, तुजी महिमा देवून येवं दी. न्ही आमकां कोंकणी सभा म्हळ्यार तें जावचे खातीर न्ही, बगार तुजी महिमा आमच्या आराधनाचेर येवं दी, ती देवून येवं दी. बसका घे तूं, तुजी खुशी कर, आमकां बदली ह्या सभेक तुजी प्रभाव, तुजो प्रभाव, पवित्र प्रभाव, तुजो महिमेचो प्रभाव ह्या शहराचेर घालचे खातीर, आत्म्यान बचाव करचे खातीर, तुजी ती महत्तर सकत तुजी ती कीर्त आमी गाजोवंक शकचे खातीर, तूं कितलो व्हरतो देव म्हणलें दाखोवन दिवचे खातीर आमकां साथ दी जायशें कर. हांव थोडे संगती सांगता, हांवें प्रिपेर करनातल्यो त्यो देवाचो आत्म्याता म्हजेर तो आपट आसतना, आनी तें देव नीज करून दी. जस्ट इमोशन आसो न्हू, तें सत जायना. आमचें समर्पण जाय जें हांवें मोल बांदूंक आसा, आमी सगळ्यांनी मोल बांदूंक आसा. त्या दाळा आमी ती सभा जातली हांव ताणें आशेवचें तसली, प्रभाव घालचे तसली, वाडचे तसली, ताची महिमा पळोवची तसली, ताच्या महिमेंत मुखार वयचे तसली, आत्म्याक बचाव करचे तसली, सकत आसले तसली, देवान भोंवचे तसली पवित्र सभा ती आमी जावंक पावतल्या. कितली तयारी करूंक आसा आमी, कितलें समर्पण दिवंक आसा, कितलें सोंड दिवंक आसा. तर आमकां जाय जाल्ले बरी न्ही, ताका जाय जाल्ले बरी दिवंक आमकां देव शिकोवन दी. त्या विधवेक ताणें पळयलें आनी तो म्हणालो, सगळ्यांच्या किसड तिणें दिलें, उरिल्ल्यांनी पुरा तांच्या सरप्लसांत हांवन दिलें. तांचे कडेन बरोवन कुसता म्हणलें बरी आसा थोड्यांक ग्रेस्त काय, तरी तांचे हात सुटना दिवंक. पूण हिणें तिचे कडेन कितेंच नातलें सगळें आसलें तिणें घालें म्हणटा देव, जेजू म्हणटा. तसली दिश्ट सोरचे आमचे मदें बार उठोवंक दी देव. आसात, थोडीं आसात, खंडीत आसात. तांचो संक सोडोवन दी आमच्या सभेंत, तांचो संक सोडोवन दी आमच्या सभेंत. ती हर एका आमचे रो आसात न्ही, आमचे लायन आसात, हर एक लायन 1 2 3 तशें आमचे आसात. हर एका लायनींत एक लिनांत दोना, तिसऱ्या कशें एक इसल्या कशें तसलें एक देवाची दिश्ट सोरचें तसलें, आराधन करचें तसलें, ताका समर्पण दिवचें तसलें आसात जाल्यार आमची सभा बदलता. आमच्या सभेंत देवाची महिमा विशेश स्थितीन देवान येता. तशें जावंक आमचें मागणें जावं, तशें जावंक आमचें समर्पण जावं पुरो. हांगासर हांवें सांगता आसतना सभारांचे काळजां शिंदरले बरी जातात, दुखान देंवतात. पूण तें नीज जावंक आमी समर्पण करया, मागया एकामेका खातीर. देवा तुवें आशेवचें तसलें, दाविदान दिल्लें तसलें, दाविदान समजल्लें परी आमी समजोवंक, आराधन तुज्या काळजाक कितें करता म्हणलें तें समजोवन तें दिवंक आमकां तूं फावो कर. आनी हो संदेश येता आसतना थोड्यांक हांव कितें सांगता तें सगळें अर्थ जायना जावंक पुरो, पूण देवा कडेन मागया. म्हाका अर्थ तें आसा हांव सांगता आसतना तें समजोवंक आनी त्या प्रमाणे आमची जिणी बदलोवंक, आराधनाची सभा आमी जावचे खातीर आमचें एक समर्पण चड आनी चड. सो देखून तूं कितलें दिताय तें इम्पॉर्टंट न्ही, खंयच्या काळजान तूं दिताय तें इम्पॉर्टंट. तुका तें मोल आसा, मोल तांतूं आसा गी तुवें दिवच्यांत. तुका सुलाभ जावन तुवें 1 लाख दिल्यार खांय तें वर्थ न्ही. तूं 10 लाख दिवंक शकताय कोण ना, 1 करोड दिवंक शकताय कोण ना, तुका तें मोल न्ही. पूण नातल्ल्याक कश्ट आसल्यान ताणें इल्लेशें दिता आसतना तें तुज्या 10 लाखांच्या किसड वर्थ देवाच्या नदरेंत. तें आमी उडासता. इट्स नॉट इम्पॉर्टंट हाऊ मच आय गीव, हाऊ मच इट कॉस्ट मी, हाऊ मच वॉट कायंड ऑफ एन हार्ट आय हॅव वेन आय गीव. कसलें काळीज म्हजें तें आसा तें देवाक दिता आसतना तें इम्पॉर्टंट. देखून त्या विधवेचे काणीक देवाक ती मेसवली. आय मिस्ड आउट 2 संगती आनी हांव तें सांगून तें आखेर करता. Psalm 27 verse 6. Okay. Psalm 27 verse 6. Okay, कोंकणींत स्लायट डिफरंट आसा.
हांव आतां म्हजी तकली उखलूंक शकता. म्हाका वेडो घालून आसात त्या दुस्मनांचेर हांव आतां म्हजी तकली उखलूंक शकता देवा वरवीं. ओके, देवा वरवीं. तें किर्तन 27 सगळें वाचल्यार आमकां कळटा. तातूंत दाविदान म्हणचें ताच्या तंबांत जय जयकारा सोवें हांव यज्ञ भेटयतलो. गितां गायन आनी सुरेस्पराची स्तुती करतलो. इंग्लिशान सांगता सॅक्रिफायस ऑफ जॉय. ओके, संतोसाचो यज्ञ, संतोसाचें बलिदान, संतोसाचो सॅक्रिफायस. ओके, वी कॅन टेक इट एज संतोसान म्हणयत जाय जाल्यार. ह्या संतोसाचो कसो स्तुतेचो सॅक्रिफायस तशेंच संतोसाचोय सॅक्रिफायस आसूंक पुरो. आय डोंट नो. नीज संतोश तो भितर तावन तो येवचो. सोम्याचो संतोश तो म्हजें बोळ म्हूण आमी वाचता नेमाच्या ग्रंथांत. नेमायन सांगचें तें रडोन आसता आसतना आयजाया 61 आमी पळयता रुदानाच्या बदलाक संतोसाचें तेल सियोनांत. रुदानाच्या बदलाक संतोश, निराशेच्या बदलाक स्तुतेचो शेलो. दीस इज ऑल वेन गॉड डज. देव तशें करता आसतना तुजें दूख संतोशान बदलता आसतना जय जयकार स्तुतेचे सॅक्रिफायस ऑफ जॉय. ओके, आनी एक साम 116 वर्स 17. 116 वर्स 17 हांगासर करेक्ट आसा. सर्वेस्पराक हांव अर्गां बलिदान भेटयतलो. सॅक्रिफायस ऑफ थँक्स गिवींग. सॅक्रिफायस ऑफ थँक्स गिवींग. स्तुतेचें अर्गां बलिदान, अर्गांचें बलिदान. थंयसर दुसरो अर्थ आसूं रोगी. या इट इज जस्ट ए सेयींग. सम्या म्हजे कडेन दुसरें बलिदान दिवंक ना म्हजे कडेन, पूण तुका अर्गांचें बलिदान हांव तुका भेटयतां. म्हजी अर्गां उबारता. वा सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज म्हणलें बरी हांगाय म्हाका कश्ट जाता आसतना तुका अर्गां दिता. कितलें अर्गां दिवंक आसात. आतांचें न्हय जाल्यार पयलेंचें तुवें म्हाका आपोवन हाडिल्ल्या रिती खातीर, तुवें उखलिल्ल्या रिती खातीर, खंयसर तावन तुवें म्हाका विंचलोय सोम्या आनी खंयच्या जाग्यार व्हरून पावले, खंयच्या त्या दुबळीकायेच्या स्थितींत तावन ह्या ग्रेस्तकायेच्या स्थितीक हाडलोय, खंयच्या त्या अशिकपीपणाच्या त्या एका स्थितीन तावन आज इतली जाणवाय म्हाका तुवें दिली. खंयच्या स्थानार तावन खंयसर तुवें उखल्लें सोम्या. हांव कोणाच्या सांगाता बसतलों, आज कोणाच्या सांगाता बसोंक तुवें म्हाका फावो केलाय. कोण म्हाका मान दिनातले, आज म्हाका कितले सण मान दितात. मानान आसले तसले व्हड व्हड मनीस म्हाका मान दितात. हें म्हणोंक आमी शकता न्ही. स्तुतेचें अर्गां, स्तुतेचें बलिदान. म्हजी हर एक मागण्याक देवान जाप दिनातले ते दळाई बलिदान थंयसर. कित्याक एबेनेझर देव येदोळ मुसर म्हाका राखोवन म्हाका हाडून आयला. ताच्या देवदूतांक म्हाका राखवली जावन दवरून म्हाका तो हाडून आयला. शाबीत सांबाळून हाडला. दुस्मान म्हजे वयर म्हजे विरोध उठल्यार म्हाका शाबीत ताणें सांबाळून दवरला. जिवंताच्या त्या देशांत त्या जाग्याचेर त्या लोकां मदें म्हाका आज बसोंक साध्य केलां. देवा तुका कितलीं अर्गां हांवें दिल्यार ती 19. सो सॅक्रिफायस ऑफ थँक्स गिवींग, सॅक्रिफायस ऑफ प्रेज. आनी हर एक तें आमी पळयता. ओके, सॅक्रिफीस म्हणून आमी पळयलें. सो आखेर करता आसतना एक उतार आमी पळोवन तें आखेर करया. आनी तें जावन आसा सॅक्रिफीस. हर एक फावटी देव थंयसर तें एप्रूव केल्लें. आनी एक त्या विशांत ती हांगासर स्तुती आयच्या दिसा एप्रूव करचें कशें विथ हिज प्रेझन्स मॅनिफेस्टिंग ग्रेटर एप्रुवल, जॉय, ताची ग्लोरी, ताचें प्रेझन्स तुज्या काळजांत बगूंक जावचें. तुज्या कुडीचेर ताचो प्रभाव घालचें तसलें प्रेझन्स ताका दिवंक तो शकता. ओके, पूण सगळ्याच्या चड भितर काळजांत ती दादोसकाय तें भरलेलें पळोवन देवाचे कृपेन मोगान तुका दादोशीकन तुजें काळीज कोडोवन आनी चड समर्पणांत ताका दिवंक तुका फावो करचें. तेंच वर्तें बाग आमचें. किर्तन 22:3 सांगता तूं देव पवित्र,
तुज्या इज्रायलाच्या स्तुतेचेर बसका घेवचो सिंहासन बांदचो देव तूं जावन आसाय. तें करता आसतना आमचे सॅक्रिफायस ताका मेस्वला म्हूण ताका जाता. तुज्या काळजांत तो सांगता आसतना तो सांगता आसतना कितें तुवें यू हॅव डन ए गूड थिंग. मरयेक ताणें सांगलें, दुसऱ्यांनी पुरो सांगलें हें कालें वेस्ट. आनी हांव हें उलयता आसतना वो काल्याक इतलें इमोशनल जाता म्हूण चिंतात जावंक. ह्या दाविदान करता आसतना ताच्या विशयानी तशेंच म्हणलें वो कालें वो इमोशनल जावन तो अशें नाचता काल्याक ताचे वस्तूर सयत गळटा. ताच्याच बायलेन सांगलें. पूण ताच्या देवा मुखार खंयचे कस तो पाटी करनासतना ताका कस विसरोन हर एक तो दी लागलो. मरयेन कोणाची ती खोडी ताका मोल दिनासतना तिणें तें वतलें तें एका वर्साचें सगळें ती कमाय एका थोड्याच वेळा खातीर तिणें ती वतली. वेस्ट वॉट ए वेस्ट म्हणालें सकयल. कसलें एक वेस्ट तें तांकां समजोना. सबारांक आजय समजना. पूण आमी समजल्लीं तांकां एक मादरी जावन देख जावन तसलें आराधन आमच्या देवाक दिवया. मरयेन दिल्लें तसलें. मरये विशयान जेजून म्हळें शी डीड वॉट शी कूड. तिका कितें साध्य आसलें तें तिणें केलें. आज मस्त जाणांक मस्त साध्य आसा पूण तें कितें साध्य आसा की तें करिनात, वेळार येनात, स्तुती करनात, तयारी करनात. तांच्यात हातूं मेतेर जावन आसतात. पूण देव सांगता तुवें तें तशें केल्यार तुवें केलें. कितें तुका साध्य आसलें तुवें केलें. मरयेन केल्लें सगळ्यांक करूंक साध्य आसता थंय त्या घरांत. पूण कोणेंय चिंतूं ना तें करूंक. मरयेन मात्र चिंतलें तूं मात्र एकलो जावयेत. कितें करताय कितें दिताय तें चिंत देवा खातीर. तशें करता आसतना देवाक कितली दादोसकाय जाता. सॅक्रिफायस आज न्हय, विधेयपण आज. सो विथ दॅट आय वॉन्ट टू क्लोज. 1 Samuel chapter 15 verses 22 आनी 23 आमी पळयता. आनी जेजून म्हणलें तें त्या धर्मशास्त्राच्या कोवळ्यांत म्हजे विशयान तुवें बरोवन घालाय. तुजी खुशी करूंक हांव आयला देवा. म्हजे खातीर एक कूड तुवें तयार केलाय. यज्ञ आनी होम बलयो आनी तसल्या बलयांनी तुका तें पसंद न्हय. पूण हांव आयलां तुजी खुशी करूंक. सामुएल सांगता सावलाक तुवें यज्ञ भेटयलोय. तुवें भेटयचें आसलो हांवें. तूं कालें चिंताय यज्ञांत गी देवाची खुशी. देवाक मेसवंचें यज्ञ गी. विधेयपण न्हय गी. तर तुजें आनी म्हजें विधेयपण असो यज्ञ. सॅक्रिफायस असो यज्ञ. सॅक्रिफायस आमचो देवा तावन आयकुचें तें देवान आपेक्षुंचें तो निमाण तो आनी एक अकरेचे आयचे स्टडींत तो यज्ञ जावन आसा. विधेयपण असो यज्ञ. विधेयपणाक मोल आसा. सुलाबायन जायना विधेयपण. सबमिटींग इज डिफिकल्ट. आमी सक्कडी इम्पॉर्टंट. आमी सक्कडी जाणारी. सक्कडी आमकां आमचें स्थान आसा. आमचो मान आसा. आमची प्राय आसा. आमची जाणवाय आसा. आमी हासील केल्लें आमी जोडून घेतिल्लें आसा. सक्कडी तें आसता आसतना ताका विधेय जावंक. कोणाक आमचे वयर देव दवरता तांकां विधेय जावंक. देवाक सक्कडी ताका पयलें देवाक ताच्या उतराक तें विधेय जावंक. तें सांगता इट इज बेटर दॅन एनी अदर सॅक्रिफायस. तुजो दुसरो खंयचोय सॅक्रिफायसाच्या किसड फक्त दुसऱ्या बलिदानाच्या किसड मनजतींच्या बलिदानाच्या किसड ताच्या किसड विधेयपण चड प्रामुख्य म्हूण सांग. तर आमी मागणें करन आमी देवाक समर्पण दिया. ह्या वेळा खातीर सबार संगती तो उलयल्या त्यो आमचे सगळ्यांचे तें सगळ्यांत त्यो नीज जावन दी म्हूण आमी मागया. आनी कितें आमकां बी जावन मेळना तें आमी वंप्या. आमच्या काळजाच्या गुंडायांत वंप्या. ताका ताचो पोस करया. ताच्या विशयान ध्यान करया चडीत. आनी कितें आमकां खावंक मेळना तें खावया. दादोशी जावया. आनी देवा खातीर आमी चड
चड समर्पणान जियेवया ताणें मेस्वल्लें ताका दिवया. मोगळा सोम्या ह्या वेळा खातीर तुका हांव अर्घ दितां बापा. म्हज्या जिणेंत कितें उणेंपण आसा तें तूं जाणाय. आमच्या जिवितांत खंयचें उणेंपण आसा तें तूं जाणाय. आमच्या यज्ञांत, आमच्या बलिदानांत, आमच्या स्तुतेंत, आराधनांत आनी खंयच्यात कितें उणेंपण आसा तें तूं जाणाय. आमकां तूं सुखीदार करनाय. आमच्या सांगाता तूं आमकां तूं दिताय सोम्या. कशें आमी पळयता त्या मालाकीच्या ग्रंथांत आमी पयल्या त्या अध्यायांत आमी पळय 3ऱ्या अध्यायांत आमी पळयता कशें त्या लेवीच्या पुतांक याजकांक तूं नितळ कर तांणी ते सॅक्रिफीस ते नितीवंतपणान तुका भेटोवच्या खातीर तांकां तूं तयार करताय म्हूण तांतूं आमी वाचता. तशेंच आमकां तूं दिताय. आमचे ताहून आणखी मोलादी करी तुका मेस्वजें तसलें सॅक्रिफीस, तसलें यज्ञ, तसली स्तुती, तसलें आराधन, तसलें समर्पण हाडचे खातीर तूं आशेताय. कित्याक तें करता आसतना ताचे मुखांत तुका महिमा जावन सबार तुज्या राजांत येवंक, तुजी महिमा परगट करूंक आमचे मदें आनी आमकां एक फांकी सबा दुसऱ्यांचेर तुजी महिमेचो प्रकाश घालूंक. आमचें इन्फ्लुएन्स न्हय बगार तुजें तें इन्फ्लुएन्स तांचेर येवच्या खातीर तूं आशेताय. देखून सोम्या कितें सकड उलयलाय ताका आमी काल्तिमान घालता सोम्या. म्हाका हांव तुज्या हातांत हांव दितां सोम्या. कितें म्हजें तें जावंक आसा की तें तुंच कर, म्हजे लागीं आडकी उलय, म्हाका तूं दाखोवन दी कशें मुखार वचोंक म्हणलें. आनी आमकां हर एकल्याक तूं दाखोवन दी सोम्या. आमच्या वर्शीप टिमाक तूं आशिर्वाद कर, वर्शीप लिडर्सांक आशिर्वाद कर, आमकां सगळ्यांक आशिर्वाद कर आनी आमचें आराधन तुका मेसवचें तसलें जावं दी. लोकांक मेसवंक न्हय बगार तुका मेसवचें, तुका मानवचें आनी तुका दादोसकाय दिवचें तसलें जावंक तूंच आमकां साध्य कर. ह्या स्टडीचेर तुजें आशिर्वाद घाल. आयकतल्या हर एकल्यान तुजें काम जावं दी. देवाच्या पवित्र आत्म्या तूं तें काम कर. कोणाक तिदवणी हाडूंक आसा की ह्या शिकोवणे मुखांतर तांचें तें तूं काम कर. तांकां तूं शिकय, तांचे सांगाता तूं उलय आनी आमच्या सगळ्यांचे तुज्या लोकांचे कोण सक्कड तुवें आपयल्ले आसात आराधनाचे आसात गी आमी सक्कड सभा जावन सक्कड हर एकले तुज्या रक्तान रडयलेले जेजू आमी सक्कड बापाचें आराधन करूंक आपयलेले सक्कडी तुका मेसवचें तसलें बापाक मासवता तसलें आराधन दिवंक पावोवंक तूंच आमकां साध्य कर. तुका जावं दी महिमा. ह्या वेळा खातीर तुका अर्घ दिता. हर एकल्या खातीर हांगा आसल्या खातीर तुका अर्घ दिता. आमच्या सगळ्यांच्या जिवितांत तुजें सडीत काम जावं दी. तुका मानवचें तसलें आराधन दिवंक आमकां फावो कर. मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन, आमेन, आमेन.